म्हाका कॅन्सर येतगी हें टायटल पळोवन तुमी भियेनाकात. हें तुमकां भियोंक केल्लें न्ही, बदलाक धैर्य दिवंक दिल्लें टायटल. आनी ह्या विशयांत एक थोडी मिनटां तुमचे लागीं हांगासर हांव उलोवंक आशेतां. आमच्या कुटुंबां जावंक पुरो, आमच्या शेजारा या आमकां कळीत आसलेल्या आमच्या फ्रेंड्सां मदें जायत्या जाणांक कॅन्सराची पिडा आयिल्ली आमकां गोत आसा. आमी तांकां लागशिल्ल्यान पळयलां आनी थोड्यांनी सफर जातना पळयलां. थोडे आमकां सोडून गेल्यात आनी थोडे फायट करून फाटीं आयिल्ले आसात. आयले वार भोवशा फाटल्या थोड्या तेंपांत पळयल्यार हांवें वैयक्तीक जावन एक विचार म्हज्या मतीक व्हेल्लो आसा. आमच्या वळखीच्या भितर जे कोणायकी कॅन्सर डिटेक्ट जाल्ल्या वेळार सुमार 60 to 70% लोक ताचे तावन फाटीं आयिल्लो आसा, रिकवर जाल्लो आसा. आनी रायट टायमार भोवशा डायग्नोस केल्ल्यानगी या रायट टायमार ते डिटेक्ट जाल्ल्यानगी या रायट मायंडसेट आशिल्ल्यानगी, रायट पॉझिटिव्ह मायंडसेट आशिल्ल्यानगी म्हाका दिसता ते तांची रिकवरी फास्ट जाल्या आनी मोस्ट जाणांची रिकवरी 100% जाल्या. आज विथ एग्जाम्पल आज हांव तुमच्या सांगाता एक उलोवंक ही गजाल आशेतां. मोगाचेनो एक खरी गजाल कितें म्हळ्यार खंयची एक पिडा आयिल्ल्या वेळार आमी भियेतां, आमच्या मोगाची कुटुंबाची भियेतां. तातूंत 2 उतरांत आनी खंडीत जावन आमकां बेन दिसता. पयले सुवातेर एक कॅन्सर म्हणलें एक पिडा आमकां केदाळा कळोवन येता की तोवळ सुमार 60 to 80% आमची मनोस्थिती थंयच कोसळटा आनी आमी चड दीस वांचना म्हणलें आमच्या मतींत येता. पूण एक पॉझिटिव्ह मायंडसेट, आमी एक फायट करची ती कॅपॅसिटी आमच्या जिवा भितर आसा म्हणून आमकां साबार जाणांक ती गुत्तू ना. आज एक एग्जाम्पल हांव तुमकां दिवंक आशेतां. ती एक स्त्री, इंडियन ओरिजीन, अनिता मुरजानी म्हणून. तुमी जायत्यांनी हिचें नांव आयकलां जावंक पुरो. ती एक कॅन्सर सर्वायवर. तुमच्या स्क्रिनाचेर तिचो फोटो पळया. 2006 एट द एज ऑफ 42 तिका कॅन्सर डिटेक्ट जाता. आनी हातूंत एक बारी एक इंट्रस्टिंग स्टोरी तेजी अशी आसा की 32 वर्सां प्रायर ती इंडियन ओरिजीन हाँगकाँगान जल्मून व्हड जाल्ली. दोगांय पेरंट्स इंडियन. ताजो बापूय इल्लो स्ट्रिक्ट मनीस. ताणें सांगिल्ल्या भरीन जायचे भुरग्यांनी ताणें सांगिल्ल्या भरीन फॉलो करचें म्हणून. आनी ताजी आवय एकदम फ्रेंडली मनीस. एट द एज ऑफ 32 अनिता मुरजानीक एक तिच्या क्लोज फॅमिली भितर एकल्याक कॅन्सर आयिल्ल्या वेळार ती भियेता आनी तिका ती हेल्प करूंक वता. आनी विदीन आनी एका 2-3 हप्त्यांत तिच्या एका क्लोज फ्रेंडाक, आनी ती यंग 30-35 year old क्लोज फ्रेंडाक, एका स्त्रियेक कॅन्सर डिटेक्ट जाताना ती कोसळटा. म्हळ्यार तिचें एक कॉन्फिडन्स कितें आसा तें उसळटा आनी ती चिंतूंक लागता कित्याक अशें जाता म्हणून. आनी त्या दीस तावन तिच्या मतींत एक सवाल उदेता, म्हाकाय कॅन्सर येतगी, म्हाकाय कॅन्सर येतगी म्हणलें एक सवाल तिच्या मतींत उदेता. आनी त्या दीस तावन तिचें लायफस्टायल इल्लें चेंज करून कॅन्सर येनातल्या बरी कितें करीचें म्हणून ऑनलायनार वचता. ताका जाय जाल्लें फूड, ताका जाय जाल्लें प्रिकॉशन, ताका जाय जाल्लें कितें आसा पुरा पयलेंच काणगून म्हाका कॅन्सर येवं नजो, म्हाका कॅन्सर येवं नजो म्हणल्यार चिंतपा सवय ती जियेता. आनी ह्याच वक्ता तिच्या फ्रेंड्साक, तिच्या फॅमिलीक कोणाक कॅन्सर आसा तांची ती चड सेवा करूंक ती वेता. तांचे सांगात चड टायम स्पेंड करूंक वेता. कित्याक म्हळ्यार तांचे 4th स्टेज आनी लास्ट स्टेजीच्या त्या कॅन्सरांत ती वांचना म्हणून ताका कळटा. आनी जेन्ना तिचे फ्रेंड एकदम ग्रेस्त, तांकां खंयच्याय संवसाराच्या हॉस्पिटलांत वचून खंयच्याय डॉक्टराक हायर करियत, कशेंय करियत, आनी तसलें ताजें फ्रेंड सफर जावन तिणें ह्या संवसाराचें पैण संपयतना ही मस्तू निराश जाता. आनी कितें घडटा की म्हळ्यार एट द एज ऑफ 42 तिणें अनिता मुरजानी केदाळा तिणें चिंतलें की म्हाका कॅन्सर येवं नजो, प्रिकॉशन काणगून हांवें कितें कंप्लिटली फिट आसा जें म्हूण चिंतलें की तिका कॅन्सर डायग्नोस जाता. तिका
बहुशा शोल्डरा लागीं एक लंप देवन ती डॉक्टरा कडेन वता. एंटीबायोटिक्स वर्क जायनात. बायोप्सी काडूंक वेताना पॉझिटिव्ह रिजल्ट येवन सेकंड स्टेजार तिजें कॅन्सर डिटेक्ट जाता. आनी हांगासर मोगाचेनो ती तिच्या बुकांत म्हणटा, तिणें एक अपुर्बायेचो बूक बरयला. तुमी तो वाचयेत तुमच्या स्क्रिनाचेर तो बूक पळया. या कोणाक वाचूंक तुमकां टायम ना, तुमी युट्यूबाक वचून अनिता मुरजानी म्हणून गेल्यार जायते व्हिडिओ आसात तिणें इन्स्पायर केल्ले, तिणें मोटिवेट केल्ले. ती व्हिडिओ तुमी पळोवयेत. आनी ती थंयसर फायट करता. आनी फायट करतना बरेंकर नायका तिच्या मोतीक आयिल्ली गजल कालेगी म्हळ्यार इतलीं वर्सां म्हजी जिणेची 42 इयर्स हांव भियोन जियेलीं. आज हांवें फियरलेस जावंक जायचे. आनी दुसरें, हांव केन्नाय दुसऱ्यांचें एप्रुवल विन करचे खातीर जियेलीं. म्हणजे बापायक कितें खुशी करूंक जाता, बापूय कितें आशेता, ह्या बापायन सांगलें आयकोवचें बरी आशिल्लीं. हांव दुसऱ्यांक प्लीज करशान जियेलीं. उडास दवरा. आमचे थंय आसचे व्हडले मायनस पॉयंट म्हळ्यार आमी दिसाच्या 24 घंटेय दुसऱ्यांक प्लीज करचे खातीर जियेता. आनी ती त्या दीस रियलायज करता हांव दुसऱ्यांक प्लीज करचे खातीर जियेली. आनी त्या दीस तिका कळटा ह्या जिणेंत 2 संवसार आसात. 2 संवसार आसात. एक संवसार जो बियासो आनी एक संवसार तो मोगासो. आनी आमी सगळ्यांनी पळोवचो संवसार फकत बियासो. खंय गेल्यार आमच्या मोतींत पयलें रोमोवचें बे. कॅन्सर म्हणल्या कुडलें आमी मरता म्हणलें बे. आज आमचें मेडिकल सिस्टम पळया. मेडिकल सिस्टमांत तुमकां आमकां सगळ्यांक हें वखद काणगेनांतल्यार आमी अशें जाता म्हणून आमकां बेश्टायताय शिवाय तुवें भलायकेन उरोवचे खातीर कितें करीचें म्हणून आमकां सांगनात. भारी उणें सांगल्यार हें वखद काणगेया, हें इंजेक्शन काणगेया, हें मेडिसीन काणगेया, ना जाल्यार अशें जाता बेश्टायतात. आमच्या एज्युकेशन सिस्टमांत पळया. आमचें एज्युकेशन सिस्टम मार्क्स काडनातल्या फेल जातात. आमकां बेश्टावचें. तुवें अशें कर, अशें जायचें, ना जाल्यार तूं फेल जाताय. एक बरें करन, हार्ड वर्क कशें करचें, कशें बरें करन, स्टडीज करन, बरें कामां कशीं करचें तें आमकां शिकोवचें बारी उणें. आमकां बेश्टावचें बारी फास्ट आनी बारी इजी. तें सोडया हांवें सांगूंक नजो, पूण सांगचें पडटा. आमच्या डे टू डे लायफांत आमकांय ल्हान तावन व्हड मनशेर बेश्टायिल्लेंत. देवाच्या नांवारी आमकां बेश्टायलां. देव भिरांत, देव तशें करता, देव अशें करता. आमी बरीं कामां केल्यार आमकां देव वर्तो करता म्हणून सांगचे मनीस आसात, पूण उणें ना जाल्यार अशें केल्यार देव तुका तशें करता, देव तुका अशें करता. देव भिरांत, देव कालें गब्बर सिंगी. देवाची भिरांत म्हणल्या नांवार आमी कित्याक बेश्टावचें तें म्हाका समजना. बट हांगासर अनिता मुरजानीची हांव काणी सांगतना तिच्या जिणेंत ती लिसांव शिकता आनी ती कॅन्सर फायट करता. पूण बहुशा 4 वर्सां ती फायट करता आनी 11च्या स्टेजीक तिजें कॅन्सर पावुल्ल्या वेळार ती वीक जाता. ती सुमार म्हाका दिसता 35 kg वेट उणी पाटी येता. जिवांत एक तुज्या जिवा भितर बॉडींत एक लिंब्या तितले व्हडले गुळे येतात. आनी डॉक्टर आशा सोडता. आनी 11क डॉक्टर तांच्या घरच्यांक आपोवन, तिच्या घोवाक आपोवन सगळ्यांक सांगता मोस्टली आयची रात तिजी 11ची रात तिणें खंयच्याय कारणाक वाचोंक जावचें ना. तिजी किडनी फेल जाल्यात, तिजे बॉडीचे पार्ट्स फेल जाल्यात, लिवर फेल जाल्या, जायना म्हणून ती डॉक्टर बरोवन दितात, सांगतात. आनी अनिता मुरजानी त्या राती कोमाक वता मोगाच्यान. आनी कोमांत गेल्ल्या वेळार ती एक नरेशन कोमांत तिणें कितें पळयल्लें. ती म्हणली फर्स्ट टायम कोमा गेल्ल्या वेळार जिणेंत मोग कितें म्हणून पळयलो, समाधान कितें म्हणून पळयलें, हांवें पीस कितें म्हणलें पळयलें. म्हाका सगळें दिसतालें. म्हाका सगळें म्हज्या कोमांत आसतना म्हाका सगळें दिसतालें. म्हजी आवय बापूय तेदोळा सोरलो तिचो बाय देन. आनी भयण जावं दी, भाव जावं दी, डॉक्टर कितें म्हणटात तें सगळें ती पळयतली.
आनी कितेंय तिजे थंय एक पॉझिटिव्ह एनर्जी त्या कॉमांत असल्या वेळार आयली म्हणून ती तिच्या बुकान सांगता. आनी ती तिणें टेस्टिमनी दिल्ल्यांत हजारांनी पेजस तिणें फिल केल्यात. ती एकली मात्र न्ही, तिचे तसले 1000 टेस्टिमोनियल्स दिल्ले कॅन्सर सर्वायवर्स संवसारांत आसात. विविध बूक तांणी बरयल्यात, विविध जर्नल्स बरयल्यात, ते तुमकां सर्च केल्यार मेळटले. आनी त्या वेळार तिका तिचो बापूय येवन एक इन्स्पायर करता म्हणून ती सांगता, तुजें ह्या संवसाराचें पयण मुग्दोव ना, तुवें फाटीं वचचें, तुजें लायफ तूं गिफ्ट वचू आनी फियरलेस बेनासतना जिये. दुसरे कितें सांगतात, आनी एकलो तुज्या विशयान कितें उलयता, ह्या आनी एकल्याक प्लीज करच्या विशयान तूं चिंती नाका. तुजें देवान दिल्लें लायफ तूं तुजो मोग कर आनी तूं जिये म्हणून एक बापायचो ताळो तिका आयकता. ती म्हणटा ती बापूय दिश्टीक पडलो म्हणून. आनी तुमकां हें सांगतना अजाप जावंक पुरो, हें कसलें मिरेकल गी म्हणून. 30 hours 30 घंटे कोमांत तिणें फायट केल्ल्या उपरांत ती जागी जाता, दोळे उक्ते करतात. आनी तिच्या देगेर आसली सगळ्यांक सरप्रायज. ती उलोवंक सुरू करतना डॉक्टर म्हणटात की तांकां ड्रगाचो पावर जावंक पुरो म्हणून. आनी ती मोगाच्या नेक्स्ट 5 दिसांनी रिकवर जाता. मुखल्या 5 हप्त्यांनी हॉस्पिटलांत डिस्चार्ज जाता आनी 0 तिच्या बॉडींत कॅन्सर उरता. मिरेकल या आमच्या मोतींत आसचे ती पॉझिटिव्हिटी, तिचे मायंडसेट चेंज जाल्ले, तिचे मायंडसेट एक फियरलेस एटिट्यूड, ती फियरलेस एटिट्यूडांतून फाटी आयली म्हणटा. आनी ती आज संवसाराच्या कोनशाक वचून लोकां लागीं उलयता, स्पेशली कॅन्सर सर्वायवरा लागीं वचून उलयता, तांकां इन्स्पायर करता. तिजे हांव इन्स्पायर जालें. आज कितलेकी जाण आसात, हांव डिटेल्ड हें सांगूंक वचना. आज हांवें ही उतरां तुमच्या लागीं उलोवचो उद्देश कितें गी म्हळ्यार, कोणाक केदाळा खंयची पिडा येता म्हणून सांगूंक जायना. सो कोण सांगता हांव फिट 100% म्हाका कांय जायना, तें ना. हांव मेडिकल डॉक्टर न्ही, हांव एक्सपर्ट न्ही, अनुभवांत उलयता. ह्या कोणें सांगिल्लें, ह्या डॉक्टर म्हजे जायते फ्रेंड्स आसात सांगून उलयता. कित्याक कॅन्सर कोणाकी केदाळा येवंक पुरो आमी तयार आसाचे तितलेंच. पूण आमची मायंडसेट कशी आसाचे गी म्हणून. आज आनी एक गजाल हांव तुमकां सांगता. साबार जाणांक हांवें सांगिल्लें बरें जावंक लागचें ना, पूण बरें लागनातल्यार रिवोड ना. कित्याक म्हळ्यार जायत्या जाणांक हाचे तावन आमकां शिकोवंक आसा आनी बरें लागता. कित्याक गेल्या त्या थोड्या म्हयन्या आदीं आमच्या मंगळुरांत जाल्लें एक घडीत म्हज्या एका वळखीच्या मनशान सांगिल्लें घडीत, आनी हें नीज घडीत. ताची मिसेस कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सरांत 2nd स्टेजींत डिटेक्ट जाल्ल्या वेळार आस्पत्रेक वता, 2nd या 3rd स्टेजीर, आनी थंयसर सर्जरीची गरज आसा म्हणून सांगतात. आनी ती स्त्री मागण्यांत आसली मनीस, आनी मस्त मागणें करतली, मागण्याच्या ग्रुपांत आसली, आनी तिचे सर्कल एक दुसऱ्यांत आसलें. हेल्दी आसली, बरी आसली, पूण कशें तिका डायग्नोस जालें गोत्तू ना. बट ती हॉस्पिटलाक वचून थंयसर सर्जरी जाता. सर्जरी जाल्ल्या उपरांत फाटीं घरा येता, आनी फाटीं घरा येयल्ल्या वेळार साबार जाणांक खबर मेळटा तिका कॅन्सर आसा खंय, सर्जरी जाल्या खंय म्हणून. आनी एक दीस संजेर 6 वरार तिची 6 जाणां प्रेयर ग्रुपांतली फ्रेंड्स तिच्या घरा येतात. तिका पळोवन सडनली मागणें सुरू करतात. सडनली तिचे कडेन इसार नासतना, ह्या घोवा कडेन इसार नासतना मागणें सुरू करतात. हात वयर घालून सुमार 20 मिनिट्स ती मागतात. जोरान मागतात, कांतारां सांगतात, आनी हालेलुया म्हणटात, आनी सगळें बऱ्यान ती मागतात. पूण तें मागणें आखेर जाताना ही स्त्री मोत चुकोवन एका डीप न्हिदेक वता. तिची मोत चुकता आनी घुव येवन पळयतना ती मोतीर ना. एमर्जन्सी ॲम्ब्युलन्स आपोवन तिका हॉस्पिटलाक पाटी व्हरतात. हॉस्पिटलाक व्हरून त्या राती बहुशा 2 वरार कोणा ती पाटी मोतीर येता. आनी नेक्स्ट डे डॉक्टर तिच्या घोवाक आपोवन तिणें वॉर्निंग दिवन सांगता तिका पॅनीक अटॅक जाला म्हणून. पॅनीक अटॅक जालां कारण ही 6 जाणां येवन तांणी मागणें करतना त्या स्त्रीयेन चिंतलें हांव कांय 11च्या स्टेजीर आसा कोण ना, हांव कांय मरता कोण ना, देखून ही येवन हांगा म्हज्या मुखार मागतात म्हणून. ती भियेली. आमी भोव केअरफूल आसाचे ह्या संदर्भार. आमच्या
मागणें जर तर करचें जाल्यार आमच्या भितर करया, आमच्या इगर्जेन करया, आमच्या घरा करया. आनी जर तर थंय येवन खंयच्याय पेशंटा मुखार 7-8 जाणांनी एकच फावटी उठो रावन मागणें करतना ती पेशंट भियेता आनी चिंता काय म्हजो आखरेचो दीस कोणना, म्हाका आतां आनी ह्या संवसाराचें म्हजें पॉयंट जालें कोणना म्हणून. या ना जाल्यार वचून तांकां समाधान करन, तांचे कडेन उलोवन तुमच्या खातीर आतां मागता म्हणून सांगल्यारय ओडना, पूण असले मागणी दायेकर्न करूंक तुमी वचनाकात. मागीर त्या डॉक्टरान तिच्या घोवाक स्ट्रिक्टली ऑर्डर दिले, कोणायकी घरा पळोवंक येवंक सोडनाकात. आनी ताच्या उपरांत ती आतां बरी कन्न रिकवर जाल्या. तिका कोणीय पळोवंक येवनात, तिच्या लागीं कोणीय उलोवनात, पूण तिच्या पॉझिटिव्हिटींत आनी मेडिसीन जें कितें आसा त्या दोनाच्या सपोर्टान ती रिकवर जावन येता. हांव ही गजाल कित्याक सांगता, सांगचो उद्देश इतलोच, आमी खंयच्या पेशंटाक पळोवंक वेतानाय आमी पॉझिटिव्ह आसाचे. जर तर कोणाकी कॅन्सर आसा, कोणाकी पिडा आसा, कोणाकी प्रॉब्लेम आसा, कोणाक मोतीक समाधान ना, पयली सांगत तुमी करीजे नेगेटिव्ह मनशाक तुमच्या लायफांतून पयस दवरा. नेगेटिव्ह मनशांक तुमी पयस दवरा. कित्याक आज नेगेटिव्हिटी इतली स्प्रेड जावन आमकां बेस्टावन आमकां बियाच्या संवसारांत चड लोटून वता. हांवें सांगलें 2 संवसार आसात, एक बियाचो आनी मोगाचो, आनी हो बें क्रिएट करचो संवसार. जायते जाण वचून तेंत आस्पत्रेच्या कटल्यार आसतना कितें जालें, केदळां जालें, कित्याक जालें, कितलो तेंप जालो, म्हज्या सासूमांयक आसलें, म्हज्या मांवाक आसलें, ती 3 म्हयने वचली, ती 6 म्हयन्यांनी मेली, अलेंत आमकां हॉस्पिटलाच्या वचून विजीट करतल्याचें आयकूंक मेळटा. शिवाय पॉझिटिव्हिटी आयकूंक मेळची थोड्या मनशांतावन मात्र. देखून पयले नेगेटिव्ह मनशांतावन पयस रावा. पॉझिटिव्हिटी आसूं दी, बरे बूक वाचा, बरे व्हिडिओ आयका, बरे ऑडियो आयका. तुमकां मोतीक तुमच्या पॅशन कितें आसा, तुमकां लायक कितें आसा तें करनंत वचा. बियाच्या संवसारांत वचनाकात. केवळ धैर्य आसूं दी, मोग आसूं दी, तुमकांत तुमी लाव करा. तुमकां तुमी सेल्फ लव म्हणटात तें केल्ल्या वेळार आमी बियाच्या संवसारांत तावन पयस वेता. आनी एकल्या विशयान चिंतूंक वचनाकात. आनी एकल्या विशयान बिलकुल चिंतूंक वचना. नन ऑफ अवर बिझनेस. कोण ते दुसरे, ते तांच्या मोतींत कितेंय आसूं दी, खालेंय करून दी, कितेंय चिंतून दी, तुमी दुसऱ्या विशयान चिंतूंकूच वचनाकात. आमचो सेल्फ लव आनी फियरलेसनेस म्हणटात, म्हळ्यार आमकां भियेतावन भायर येवचें आनी दुसऱ्यांक प्लीज करचें सोडा. आनी विशेश जावन आनी एकल्याच्या एप्रुवला वयर तुमी हुंदोन रावनाकात. तुमची जिणी तुमची, आमची जिणी आमची. जर तर आमच्या मदें कोणायकी केदाळाय कसली पिडा आयली जाल्यार मायंडसेट पॉझिटिव्ह आसूं दी आनी नेगेटिव्ह मनशांक आमी पयस दवरया. कॅन्सराक फायट करूंक जाता. आमच्या मदें, आमच्या इश्टां मदें, आमच्या मदें जायते जाण आसात, थोडे सफर जाल्ले आसात आनी जायते जाण सफर जावन फायट करन बरे जाल्ले जायते आसात. पॉझिटिव्हिटींत 100% आमी बरे जाता म्हणून ती गॅरंटी कोणी दिनात, पूण बरे जावचे चान्सस चड आसा म्हणून हर एकले गॅरंटी दिवंक शकतात. देखून आज हांवें तुमचे लागीं उलयल्लो ह्या उतरांचो उद्देश इतलोच. जर तर मोगाच्यानो तुमकां अशें तुमच्या जिणेंत अशें घडलां, तुमी असलें आयकलां, तुमी पॉझिटिव्ह मायंडसेटाक सपोर्ट करता जाल्यार तुमचे विचारी तुमी बरया. हो व्हिडिओ यूट्यूबार येतलो आनी यूट्यूबार घाल्ल्या वेळार या दुसऱ्या खंयच्याय सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मार घालूंक पुरो. पूण तो व्हड तुमचे कमेंट्स, तुमची अभिप्राय, तुमची सुचना घाला. कित्याक आमी दुसऱ्यांक कितल्या मनशार आमी इन्स्पायर करूंक शकता गी, आनी एकल्याक केदाळ मनशार आमी पॉझिटिव्हिटी दिवंक शकता गी, तो व्हड तांच्या तोंडारी आमी खुशी पळयतले. हांव देव बरें करूं.